आज देखून आमी नाम रामायणाचे सेशन्स सुरू करूया. मे बी 4-5 weeks डिपेंडिंग कशी आमगेले जाता आमी ते कंटिन्यू करता रावया. सो सेशन सुरू जावचे पयलीं पुढे तुमकां पुराय जनांक स्वागत करता. पुराय जन तुमकां मालगड जनांक भक्त जनांक स्वागत करता. तुमकां प्रणाम करून की हे सेशना थ्रू किंचित रूपार सेव करचे तुम्ही भाग्य दिला म्हणून ताचे खातीर तुमकां पुराय जनांक प्रणाम करता. आनी हे प्लॅटफॉर्मार सतत जावन सपोर्ट करून हाडलेले खातीर व्रजगोपी माताजी, ज्योतिकिनी माताजी कोण हे पोस्टर्स केन्ना चंद्र रूपार करता, वेणी माधव प्रभू आनी पुरा फॅमिलीज तांणी कोण हे प्रोग्रामा सदां सपोर्ट करतात. सो तुमगेले पुराय जनांक परमिशन आनी तुमगेले घेवन हे सेशनांत मुखार सुया. हे नाम रामायण म्हळ्यार देवाला 108 नांव आसा. हे लक्ष्मणाचार्य म्हणून एक श्री वैष्णव संतान बरयलेलें हे चंद नाम रामायण. हे पुराय जनांक शुभलक्ष्मी म्हळेलें ते आयकून अशें पुरो ताजे निमित्त फेमस वय जालेलें. आनी हे 108 नांवां देखून रामलीलाचे पुरा व्हड महत्व जावन महत्वाची लील पुरा आमकां कळटा. सो एक श्लोकांत राम रामायणाचे देवाल 4 नांव आसा ती आमी नांव ताचे कसो अर्थ ताचे आनी ताचे एक सिद्धांतीक रूपार कसं महत्व आनी ताजे कनेक्टेड संपर्क जावन आशिल्ली ते लील देवाली ते आमी आयकुया. आनी तशी करता करता आमकां ते देवाल नांव उडगास करचें सुलभ जातलें. आनी प्रार्थना करूया की देवा हे नाम रामायणाचे आमी सत्संगा भाग घेता आसा ती आमकां देवा तुगेले आश्रय दी आनी खंयचे रूपार देवाल नामस्मरण केलेले मात्रान ते आध्यात्मिक बल बुद्धी कसं येता ते आमकां पुराय जनांक ताचे आशीर्वाद करून दिवपा म्हणून हे रामालेक प्रार्थना करून श्रीरामालेक प्रार्थना करून आमी हे सेशनांत मुखार सुया. ओम ज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः. नमो विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामीति नामिने. नमस्ते सरस्वती देवी गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे. हे कृष्ण करुणा सिंधो दीनबंधो जगतपते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते. तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी विश्वभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त. कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. तो पुराजना धन्यवाद. परब नवरात्री परब जत्तानाय तुम्ही टाइम काढून हे सेशना खातीर जॉइन जाल्ले खातीर पुराजना धन्यवाद. आमी एक नाम घेवन हे नाम रामायणाचे त्या प्रकार घेवन आमी जॉइन करूया आनी त्याचे कसा अर्थ म्हणून पळोवया. सो सुरेश देवाल नाव येता शुद्ध ब्रह्म परात पर राम. शुद्ध ब्रह्म म्हळ्यार परम सत्य जावन आशिल्लें ते ब्रह्म म्हणून सांगिल्लें आसा. आनी ते देवाल तत्व कसं न्हय म्हणून हे सुरे नांवांतूची नाम रामायणांतू कळटा. म्हळ्यार भगवद्गीतेंतूय देवान सांगचें आसा जन्म कर्मच मे दिव्यम यो वेति तत्वतः त्यक्त्वा देहम पुनर्जन्मम नैति मामेति सो अर्जुन. म्हळ्यार मेगेल जन्म कर्म देवान सांगचें आसा गीतेंतू की दिव्य जावन आसतें. हे विषय कोणाक ह्याचे तत्व कळटा पळय तो इतलो आकर्षित जाता मेगेल लिलेक तू की ताका हे विंगड कसं संवसाराचें आकर्षण काय व्हड दिसना आनी खंडित तो हे जन्म तागेल पूर्ण जाता तो मेगेला येवन पावता म्हणून. सो देवा लिलेचे तत्व अंडरस्टँड करचें भारी इम्पॉर्टंट म्हणून हे सुरे नांवान कळटा आमी पळयता. कसले की आमी कसं देवा लील पळयता ती ते सिद्धांतीक रूपात ते तत्व ताजी कळून त्या लक्षणान आमी केन्ना पळयता ती तेन्ना आमी त्या लिले प्रती आनीक आकर्षित जातले. देवा लील म्हळ्यार दिव्यम जन्म कर्मचे मे दिव्यम आनी ताजी तत्व आमी केळसिता आमकां देवाल प्रती आकर्षण आनीक खंडीत जातलें म्हणून कळटा. नाम रामायण आमकां कळटा की देवाल रामाले लीला कशी पुराजन आमकां गोतसलो विशय जाल्यार ताची फिलॉसॉफिकल अंडरस्टँडिंग म्हळ्यार ताचे तत्व केन्ना कळटा ते देवाल विशय शुद्ध ब्रह्म म्हूण तो देव अशी तशी न्हय शुद्ध ब्रह्म तो राम म्हणून तेन्ना आमगेलें अंडरस्टँडिंग आनीक इम्प्रूव जाता. आमी पुराजन त्यांचे तत्व आसा ते आत्मजल्म म्हळ्यार आमी ब्रह्माची जाल्यार आमी
आम्ही तंतू आम्ही त्या सेम एसेन्स ब्रह्म जाऊनूय आम्ही मायेन तशी निमित्त आम्ही म्हणजे अहम ब्रह्मास्मी म्हणतात पळय जाल्यार आम्ही ते डिवायन ब्रह्मा आम्ही ते ब्रह्माचे क्वालिटी असल्यारी आम्ही कवर्ड असत म्हळ्यार आम्ही लुप्त जालना आमगेले ते दिव्य जावन आशिल्ले गुण म्हणून तो शुद्ध ब्रह्म परात्पर राम पर म्हळ्यार वयले म्हणून देव हे संसारीक विषयाकिना परय जावन आसा म्हणून जाल्यार पर मात न्हय परात पर राम म्हळ्यार हे ब्रह्मनाकिना वयर आशिल्ले देव म्हणून म्हळ्यार कशें न्हय सो देव एक लेखारी हातूंत सांगिल्लें आसा शुद्ध ब्रह्म पर म्हळ्यार देव ह्या संसाराकिना होड आसा ब्रह्मण जावन आसा अभिन्न जावन आशिल्लो ब्रह्मण ब्रह्मज्योती म्हणटात देवाले जाल्यार देव ब्रह्मज्योती ब्रह्मण मात न्हय म्हळ्यार देव त्या मात्र न्हय म्हळ्यार शुद्ध ब्रह्म पर पर जावन आसा आनी पर वय न्हय परात पर म्हणून आसा म्हळ्यार एक पंथा आमगेले वैदिक संस्कृतीन तूं अशी जावन आसता एक पंथा की जन निराकार स्वरूप देवाले म्हूण सांगता ती ब्रह्मण ब्रह्मज्योती म्हूण आणि अशी सांगता ती की ब्रह्मज्योती एक सत्वगुणाचे रूपसी घेवन देवाला अवतार जाता म्हणून म्हळ्यार ते दिव्य जावन आशिल्ले न्हय ते ब्रह्मज्योतीले ते दिव्य गुण सत्वगुण येवन ते अवतारीत जाता म्हणून अशी ते निराकारवादी सांगता ते अद्वैत नाम रामायण हे सूर जाताना सांगता की देव शुद्ध ब्रह्मय न्हय परवय न्हय शुद्ध ब्रह्म परात पर म्हणून सांगिल्लें आसा हांगा म्हळ्यार तो ट्रान्सेंडेंटल टू ट्रान्सेंडन्स त्यांचे एक अद्वैत आनी भक्तिपथाचे हेंच एक व्हड एक व्यत्यास डिफरन्स आसा की निराकारवादी म्हणून सांगल्यार तांणी सांगतात की देव म्हळ्यार ते ब्रह्मज्योती दोकून येता म्हणून जाल्यार भक्तिपथाचे भक्तीन तो अंडरस्टँडिंग अशें आसा की ते ब्रह्मज्योती ते ब्रह्मण एफलजन्स आमी कसं म्हणटा ती ते देवाल थ्रू येवचे म्हणून भगवद्गीतेन तूं 14 अध्यायान देवान सांगचें आसा ब्रह्मणो ही प्रतिष्ठा नाम म्हणून हांवांची बेसिस हे ब्रह्मज्योतीच्यो म्हणून सो हे एक बेसिक आयडिया आमी फर्स्ट श्लोकान तुजी नाम रामायणात कळटा की हे ब्रह्मज्योती ब्रह्मण एफलजन्स ते शुद्ध ब्रह्म ते देव ताजे किना परे आसा आणि त्या देव राम ताजी श्रोत म्हणून सो देव ब्रह्मज्योती दोकून आयला की अशी क्वेश्चन असल्यार न्हय ही इज द सोर्स ब्रह्मज्योती देवाल दोकून येता म्हणून पळयत सो ह्या एक फिलॉसॉफिकल पोजिशन हे सिद्धांत आसा द्वैत भक्तीचे त्यांची मध्वाचार्यान सांगिल्लें आसा रामानुजाचार्यान सांगिल्लें चैतन्य महाप्रभून सांगिल्लें आसा ते नाम रामायण फर्स्ट लायनान तूं इस्टॅब्लिश करता फर्स्ट श्लोकाची फर्स्ट लायनान तुजी की देव ब्रह्मज्योती न्हय ब्रह्मज्योती सोर्स म्हणून शुद्ध ब्रह्म परात्पर राम मागीर दोनीच नांवां कालात्मक परमेश्वर राम तो शुद्ध ब्रह्म परात्पर राम देवाले एक नेचराचे आमकां विशय कळटा की हे सगळे हाजे श्रोतू देव म्हणून आणि दोन्ही नाव देवाले कालात्मक परमेश्वर राम परमेश्वर म्हळ्यार क्लियर आसा पुरा ईश्वर परम ईश्वर म्हणून परमेश्वर मस्त सकट ईश्वर आसात आमी पुरा जीव तत्व आमी वय एक सान प्रकारान आमी ईश्वर आसात कसं जालें की आमकां आमगेले एरियान तूं आमी खंयच्या स्थितीन तशें पुरो जिवनान तूं आमगेले एरियान तूं आमी कशें की सानू विशय कंट्रोल करचे पुरो ताका आमी एक लेखार पळयल्यार आमी ईश्वरूची जाल्यार मोस्ट पॉवरफुल पुरा पशी शक्तिकान पुरा कंट्रोल करता परमेश्वर तो देव म्हणून म्हळ्यार त्या हायरार्कीन तूं आम कंट्रोल करतले आनी कोणी अशें पुरो कंट्रोल करतले मात अल्टिमेटली पुरा वस्तू कंट्रोल करतली तो देव म्हणून परमेश्वर म्हणून सांगिल्लें आसा कालात्मक म्हळ्यार काल म्हळ्यार समय टाइम आणि हे एक कालाचे विशय म्हळ्यार एक भारी व्हड विशय आसता सायन्सान तसो फिलॉसॉफीन तसो ते व्हड एक केन्ना एक क्वेश्चन आसता काल म्हळ्यार कसं न्हय म्हणून कालात्मक परमेश्वर म्हळ्यार काल वय देवाले एक शक्ती म्हणून सांगिल्लें आसा भगवद्गीतेन तूं 11 अध्यायान तूं देवान सांगचें आसा कालोस्मी लोकशय कृत प्रवृद्धो कालोस्मी हांवच ते कालू म्हणून देवान सांगचें आसा आनी कालात्मक म्हळ्यार एसेन्स कशी म्हळ्यार ते कालाक ते शक्ती कशी येता ते पोटेन्सी ते पॉवर कालाक कशी आसा टायमाक ते इतली शक्ती कशी आसा ते देवाले शक्ती कालात्मक ते देवाली शक्ती ताका ते काल इतलो पॉवरफुल जाता म्हणून कशी आमगेले देहाक शक्ती कशी येता आमगेले भितर आत्मा आसता तोळ तें आमगेले देह चलता म्हणून सांगिल्लें आसा आत्मान केन्ना सोडली सुद्दां
हें मृत शरीर जाता तशींची ते काल कसले चलता म्हळ्यार त्या देवाल शक्ती ती म्हणून. सो त्या प्रकार ती त्या काला शक्ती तो देवा दुखून येवचें म्हूण ते सांगिल्लें आसा म्हूण पळयता. कालात्मक परमेश्वर राम. सो देव ह्या संवसारांत आमी पळयल्यार एक कालाचे एक प्रभाव आसता म्हणून आमकां पुराय आमी मनावर येता. सो देवान केन्ना हे ह्या संवसारांत ह्या लोकांत अवतार घेवन अवतरीत जावचें आसा. आमी पुरा काला प्रभावार जावन आसता ती. केन्ना ते प्रोसेसा प्रकार ती आत्मा वचून गर्भा येवन मागीर तो आमी चेडूं जावन तांणी आमी जन्म जाता म्हूण सांगिल्लें आसा. तो ह्या संवसारांत पुराय जनान जन्म घेवची क्रिया आनी ते काला प्रभावार जाता म्हूण सांगिल्लें आसा. कर्म दैव नेत्रेन पुराय जनान जन्म घेवचो. जाल्यार देवाल तशी न्ही. देव कालात्मक परमेश्वर. आमी खंयचे पर्टिक्युलर टायमार कशी एक जन्म घेवचे पुरो खंयचे कारणान जाल्यार देव काला प्रभावान न्ही और काला निमित्त न्ही, देव काला थ्रू दर्शन अवतार घेता म्हूण पळयता. म्हळ्यार देव एक पॉयंटार हिस्ट्रींत येवन अवतार घेवन तागेले अवतार समाप्त करून आमकां तागे लील दाखयता म्हूण. म्हळ्यार देवान ते अवतार घेवन एक पॉयंटार आयले सुद्दां ते एक हिस्टॉरिकल इव्हेंट जाता. नॉर्मली आमी हिस्ट्रींत वाचयतात न्हू खंयचे राय हो हें वर्स तकून हें वर्स तो राय आशिल्लो, मागीर तागेले पुत्र ह्या वर्स तकून ह्या टायम ते राय आशिल्लो 50 वर्सां खातीर, मागीर ताचे नंतर 10 वर्सां खातीर. त्या जनान ते नॉर्मल जिवान जन्म घेवचें वचचें. म्हळ्यार देवान ते ह्या टायम तकून ह्या टायम येवचें म्हळ्यार ते देवाल चॉयसान येवचें. सो इट इज अ ट्रान्सेंडेंटल इव्हेंट. मात ते हिस्ट्रींत दिसचें पुरो की रामान ह्या टायमार आयिल्लो म्हूण, जाल्यार तें एक ट्रान्सेंडेंटल इव्हेंट. देव कालाच प्रभावार जन्मान येवची न्ही, देव कंट्रोलर आनी देव अवतार घेता ते एक पर्टिक्युलर टायमांत म्हूण. म्हळ्यार अशें पुरो की हे संवसार आसा आनी एक आध्यात्मीक जगत आसा. हे संवसारांत कालाच प्रभाव आसा. जाल्यार केन्ना देव अवतार घेतांगा तेन्ना ते काला प्रभावार न्ही देवान घेवचें. देव अवतार घेता ते खंयचे ते अवतारान तो लील असल दाखयता ते शाश्वत आनी दिव्य जावन आशिल्ली लील. काला प्रभावान येवची आनी वचचें कोणाक उडगास आसना. सुदीन तीर्थ स्वामीन एक अशी प्रवचनान सांगिल्लें आशिल्लें की खंयचे एक रायाल नांव घेतलें, तागेली इतलें अस्ती घोड पुरो आशिल्लें म्हूण. इतलो व्हड राय आशिल्लो तो, कोणाक तागेलें नांव गोत वता. म्हळ्यार काला प्रभावान पुरो सूर जाता, एंड जाता. हें नॉर्मल जनालें कोण साधारण व्यक्ती आशिल्ले. मात देव तशी न्ही. देव काला प्रभावार न्ही. देवान एक पॉयंटार येवन आमकां ते लील दाखोवन हिस्टॉरिकल आसता ते इव्हेंट, जाल्यार ते दिव्य जावन आसता देवा लीला म्हूण आमी पळयता. सो शुद्ध ब्रह्म परात्पर रामा, कालात्मक परमेश्वर रामा. हे सुरेचे 2 लायनांतूची नामरामायणांत कळटा की देवाल एक स्थान म्हळ्यार कसं विशेष म्हूण ते कळटा. देवा लील कशी आतां आमी मुखारसून आयकुचें आसा जाल्यार सुरे 2 लायनांतूची नामरामायणांत आमकां दाखोवन दिता ती तो शुद्ध ब्रह्म परात्पर रामा, कालात्मक परमेश्वर रामा. म्हळ्यार साधारण न्ही. नेक्स्ट देवान नांव आसा शेषतल्प सुख निद्रित रामा. सो देवान अवतार घेवचे आसा ह्या संवसारांत ह्या लोकांत कसं लागता. एक परम सत्य म्हूण आसता आनी आमी सांगल्या म्हणटा ते परम सत्य केन्ना ह्या संवसारांत एक पॉयंटार येता तेन्ना कशें की एक सिक्वेन्स आसता. अशी देवान अवतार घेवची न्ही. शेषतल्प सुख निद्रित रामा. आध्यात्मीक जगतांत थंय देव शाश्वत रुपारी देवा लील चलता आसता. म्हाका ह्या संवसारांत कसले जन्म घेवचे येता त्या कारण आमी पळोवया. कसले की हे संवसाराचे मेंटेन करचे खातीर मेंटेनन्सा खातीर देवान विष्णू रुपारी देव पुरा मॅनेज करता म्हूण सांगिल्लें आसा. विष्णू देवाल नाम आमी गोत्त आसा विष्णू म्हणून, जाल्यार ताचे एक व्हड एक सिद्धांतय आसा विष्णू नांवा वयरी. विष्णू म्हळ्यार हे संवसाराचे एक अणूंत हे विश्वाचे एक अणूंत आशिल्लो विष्णू म्हणून. म्हळ्यार विश्व म्हळ्यार सगळें युनिवर्स ब्रह्मांड आनी हे सगळ्या ब्रह्मांडाचे एक अणू भितर आशिल्ले विश्वा भितर आशिल्लो अणू तो विष्णू म्हणून. म्हळ्यार हे देवालें विष्णूलें स्वरूप आसता आनी
तो कशें आसता म्हळ्यार तशें सांगिल्लें आसा शेष तल्प सुख निद्रित राम म्हळ्यार तो देव शेषा अनंत शेषा वयरी न्हिदो न्हू सुख सुख निद्रित राम म्हूण आसता म्हूण सांगिल्लें आसा. सो नॉर्मली आमी पळयता ती की अशी दशावतारा विशीं सांगता ती की विष्णूची सोर्स दशावताराचे म्हणून त्या एक रितेरी पळयता. सो मात देवान त्या विष्णून अवतरीत कसले जावचें म्हणून आमी पळयल्यार अशी अशी कळटा की केन्ना देवाक प्रार्थना करता ती देव चांग रुपारी योग निद्रांत आसता सुख निद्रित राम तागेले शेषशय्या वयर अनंत भारी चांग रुपारी योग निद्रा खुशेरी सुख निद्रित राम जाल्यार एक पण तशी डिस्टर्बन्स जाता ब्रह्मांडांत तूं केन्ना प्रार्थना करून ताका अवतार घेवच्या खातीर पुराजन प्रार्थना करता ती आनी हे सुख निद्रित राम म्हळ्यार विष्णून मेंटेन करची न्हू सुख निद्रित कशी मेंटेन करची जाल्यार कसने देवान अशें केलां म्हळ्यार हे सिस्टम्स की पुरो ऑटोमॅटिकली जाता आसा अशी जायना केतने की एक दिवस सकाळी सूर्य उदय जायना और चंद्रोदय जायना कसने पुरा ते कसने एक नियमा प्रकार प्रकृतीचे पळय देवान इतले परफेक्टली पुरा अरेंज करून दिल्लें आसा की नियमा प्रकार प्रकृती चलता आसता मॅनेजमेंट तेंचे इवन एक नॉर्मल कंपनीन तूं संघटनान तूं आमी पळयल्यार चांग रुपार मॅनेजमेंट आसा कशी म्हळ्यार तो कोण तो लीडर आसा कोण तो मॅनेजर आसा ताण नासल्यार पुरा समज चलता म्हळ्यार मॅनेजमेंट भारी लायक आसा म्हूण त्या कंपनीचे और त्या संघटनाचे कोणी मॅनेज करता दिसना ती जाल्यार भारी चांग रुपार पुरा कार्यक्रम जाता आसा म्हळ्यार ते मॅनेजमेंट एकदम लायक म्हूण सुख निद्रित राम म्हळ्यार देव पुरे संवसारांत मॅनेजमेंट देवाक पर्सनली इंटरवीन करता म्हूण ना अशी न्ही की विष्णू मॅनेज करता म्हळ्यार तागेले कंट्रोल रूम आसा आनी पुरा जन फोन करून सांगता आसत ताका की हांगा प्रॉब्लेम जालें हें जालें तें जालें आनी तो सॉल्व करता आसा ना ऑटोमॅटिकली पुरा जाता आसा सुख निद्रित राम शेष कल्प सुख निद्रित राम पूरा हे संवसारात मॅनेजमेंट ऑटोमॅटिकली चलता आसा पूरा सिस्टम चलता आसा म्हणून हे श्लोकांत आमकां कळटा जाल्यार एक समय अशें येता कसं की जाता असुरी शक्ती भारी जनांक त्या संवसारांत कश्ट दिवचे सूर जाता आनी तेन्ना पुराजन प्रार्थना करून तो सुख निद्रित आशिल्लो तो देवाक आनी पुराजन प्रार्थना करता ती की देवा तूं अवतार घेवन आमगेलें रक्षण करका म्हूण सो तेन्ना ते नेक्स्ट श्लोक आसा ब्रह्माद्यामर प्रार्थित राम ब्रह्म आद्य अमर अमर म्हळ्यार भारी एक इमॉर्टल म्हणटात पळय व्हड जीवन तागेलें कोण तांणी पुरा देवता जन तांकां ते अमर म्हणून सांगिल्लें श्लोकांत प्रॉब्लेमाच लेवल आले जियो फोन असल्यार ते फोन कसं चल नासल्यार आमी मुकेश अंबानी कॉन्टॅक्ट करनात की म्हगेले रिलायन्स जियो फोन समज चलना म्हणून एक लेवला खातीर ते हायर की आसा त्या डिपार्टमेंटा कॉन्टॅक्ट जावपाक सो नॉर्मली देवता जन आसता ती हे संवसारात पुरा प्रॉब्लेम्स अटेंड करतात तांणी आनी तांकां ते प्रॉब्लेम सॉल्व करूं जायना आसल्यार देवता जन ब्रह्माल्या वतात ब्रह्मदेवाल्या आनी तांणी ब्रह्मदेव पुरो सॉल्व करून दिता जाल्यार एक प्रॉब्लेम अशी आसता की देवता जनांकय ब्रह्मांकय ते सॉल्व करूं जायना तेन्ना तांणी लेखतात की आमी आमी ಒಟ್ಟು मेळून वचूं न्हू विष्णूल्या वचूं का परमेश्वराल्याक आनी तागेल्या प्रार्थना करका की तूं आमकां रक्षण करका म्हूण म्हळ्यार इतले ते क्रायसीस आसूं का इतले प्रॉब्लेम आसा की ते तांकां मॅनेज करचें जायना अवतार घेवकाची म्हूण ती म्हूण त्या रावणालें इतले सकड ताणें पुराजना कश्ट दिवचे सूर केलेलें की ते देवता जनाक ब्रह्मांक तांकां न्ही ते सहन करचें जाय न्ही आनी तांणी देवाक प्रार्थना करता ती की देवा तूं अवतार घेवका म्हणून सो तो सुख निद्रित राम आशिल्लो तागेल्या वचून ब्रह्माद्य अमर प्रार्थित राम तांणी पुरा जन प्रार्थना करता ती म्हणून सो हें म्हळ्यार एक हायरार्की आसा एक हे भूमी लोकाचे म्हळ्यार टेरेस्ट्रियलाचे एक लेवल आसा ताजे वयर देवलोक आसा आनी ताजे वयर ते आध्यात्मिक जगत आमी अशे लोक मर्त्य लोक मात ते दिव्य देवाल लोक आसात पळय देवता जनान राबचे पुरा ते वयले लोक तांकां राबतले जनाक अमरवय म्हणटा ती कसले की आमगेले आयु कंपेर केले तांगेले आयु इतली दीग आसा इतली व्हड आसता ती आयु की ते अमरा म्हणके दिसता जाल्यार ते देवता लोका वयरी ते आध्यात्मिक जगत आसता ते नित्य लोक
खंयचे देवान तागेले भक्तां आध्यात्मिक ते लोकांक तरफचे सो हे दिव्य देवता जना लोका दोकोनू तांणी प्रार्थना करता ती आनी देव ते नित्य लोका दोकोनू आमगेल मर्त्य लोका येता आनी मर्त्य लोका जना मणके अवतार कोण दाखयता ऑल्दो तो देव हे मर्त्य लोकाचो न्ही देवता लोकाच न्ही देवान नित्य लोका दोकोन येवच तें देवान ते आध्यात्मिक जगता दोकोन अवतार घेवचो जाल्यार ह्या संवसारांत येवन पुराजनान प्रार्थना केलेले निमित्त ह्या संवसारा जना मणकेची लीला कोण दाखयता म्हूण पळयता सो हे सुरेचे 4 श्लोकांत आमी पळयता की रामलीलाचे एक फिलॉसॉफिकल सिद्धांतीक विषय आनी तो हिस्टॉरिकल एक बॅकग्राउंड हे नाम रामायणान ते सुरेश 4 श्लोका दोकोन कळटा सुरेश श्लोका दोकोन आमी कळटा की देव परात्पर शुद्ध ब्रह्म परात्पर आणि हे कसले आयलो म्हणून आता कळलं आमकां की ब्रह्माद्यामर प्रार्थित राम ताजे खातीर देव आयलो म्हणून देव नॉर्मली कोणाक कसं कष्ट जाले ह्या संवसाराक तांणी हे देवता जना प्रार्थना करता ती जाल्यार देव इतलो पॉवरफुल आसा शक्ती आसा की कोणाल्याक देवता जनाल्याक प्रार्थना करूं वता ती कष्ट येईल तेन्ना तसल देवता जन तागेले वता ती तांकां कष्ट येईल तेन्ना म्हळ्यार देवाल पोझिशन कसं आसा म्हूण हे सुरे 4 श्लोकांतू आमकां कळटा म्हूण पळयत मागीर नेक्स्ट चंड किरण कुल मंडन राम म्हळ्यार आत्ता हे प्रॅक्टिकल एस्पेक्ट्स देवा लिलाचे सूर जातांगा दोकून चंड किरण कुल मंडल रामन मंडन म्हळ्यार आभूषण म्हळ्यार खंयचे भांगर घालचे और डेकोरेट करचे खंयचे वस्तू घाल्यार कोण आनीके चंदाई ताजी वाडता तशींची देवान रघुकुल सूर्यवंशाची चंदाई वाडलेली त्या वंशांत अवतार घेवन म्हणून चंड किरण म्हळ्यार सूर्य तो ते चंड किरण मंडन ते चंड किरण कुल ते सूर्या वंशाक मंडन रामा म्हणजे ते आभूषित केले त्या कुलाक म्हणून चंड किरण कुल मंडल राम ऍक्च्युअली देव खंयच्या कुलाक बिलोंग करना पुरा खंयचे आशिल्ले संवसारांत आशिल्ले पुरा कुल देवाल दोकूनय येवचे भगवद्गीतांत देवान या 9 अध्यायात श्लोक देवान सांगचे पितामह पितामहस्य जगतो माता धाता पितामह म्हणून देवान आमी पळयता भगवद्गीतांत सांगचे आसा की देव खंयच्या कुलांत दोकून येना एक प्रकार आमी पळयल्यार पुरा जन कोण आसा त्या संवसारांत देवाल दोकून येता ती म्हणून आमी पळयता ते आमकां हांतू दोकून कळटा ह्या श्लोका दोकून सो देवान हे सूर्यवंशांत अवतार घेवन ते सूर्यवंशाक आभूषण एक प्रकार केले म्हणून आमी सांगता म्हणून हांतू पळयता सो देवान आध्यात्मिक जगता दोकून पुरा जे श्रोत जाल्यार देव हांतू येता आता एक पंत आमी खंयचे बुकाचे ऑथर खंयचे एक पंत मुवी डायरेक्टर अशें पुरो तो सगळे पिक्चर करता जाल्यार तो डायरेक्टर वय एक स्मॉल कॅमियो रोल म्हणटात पळय एक कशें की एक सान रोला खातीर तोच पिक्चरांत एक्टिंग वय करता तो सगळे पिक्चरा डायरेक्टर तोच जाल्यार तो कशें एक सान रोल करचे पुरो म्हळ्यार ते हिरो फ्रेंड जावन येवचे पुरो और कशें म्हापशीन तुल्यान कशें एक सीनान चमकून वचचे पुरो तो डायरेक्टरूच जाल्यार तो तागेले पिक्चरा भितर येता आनी कशें की एक रोल करता तशी हें पळयत हें सगळें पुरा कुल कशें हें पुरा देवान डायरेक्ट करचें जाल्यार देव अवतार घेवन येता आनी डायरेक्टर कशें तागेले पिक्चरान तूं सान एक्टिंग केलें आमकां दिसचे पुरो तो विंगड एक्टरा मणकेची म्हणून ना तो विंगड एक्टरा मणके न्ही तो डायरेक्टर तो मात कशें की एक रोला खातीर आयला तशींच हें सगळें संवसार पुरा कुल पुरा हें देवान डायरेक्ट करचें जाल्यार देव एक पंत अवतार घेता आनी कशें की एक लील करून दाखयता म्हणून सो हें एक अवतार देवान घेतली म्हळ्यार कशें की तें एक आसुरी शक्ती इतली वाडून आशिल्ली आनी देवान कशें रोल घेतले देवाल्या डायरेक्शना भितर एक क्षत्रिय जावन आयलो क्षत्रिय म्हळ्यार क्षत्रायते इति क्षत्रिय म्हळ्यार कोणाक कशें कश्ट आसतना ताका दोकून तारण करतले क्षत्रिय म्हूण सकाळचे असुर शक्ती स्पेसिफिकली रावणा पुरा तापत्रय जाता आशिल्लें ताका तो देव कोण नित्य आसा तो हे क्षत्रियाल एक रोल एक पात्र घेवन रामान रुपारी अवतार घेता म्हूण पळयता कृष्णान चंद्रवंशा घेतिल्लें रामान सूर्यवंशा घेतिल्लें चंड किरण कुल मंडन राम आनी देवान एक नांव सूर्यवंशी वय आनी देव हें पुरा एक प्रकार म्हणटात पळय हें कशें तें कश्ट आशिल्लें देवान पुरा प्रार्थना करून तांकां आपयलेलें ताजे खातीर देव हें सूर्यवंशांत
अवतार घेता म्हूण पळय. मागीर देव श्रीमद दशरथ नंदन राम म्हळ्यार देव येताना श्रीमद म्हळ्यार श्रीमद म्हळ्यार एक रिस्पेक्टफुली सांगचें श्रीमद दशरथ तो सो दशरथ म्हळ्यार कसं न्हय म्हळ्यार नॉर्मली केन्ना दोग जण फायट करतना महारथी फायट करतना एक रथ आनी येद्रा रथ येता आनी तांणी एकल्या लढाई करून घेता ती जाल्यार दशरथ लढाई करतना कोण तागेले येत्र लढाई करता पळय तांकां कशें दिसता आशिल्लें की 10 महारथी ओट्टू एकपंत लढाई करता ती म्हूण म्हळ्यार दशरथाला तितली शक्ती आशिल्ली की ताण एकल्यान लढाई करतना कोण येद्रा आसा पळय ताका अशें दिसता की 10 जण मेगेल ओट्टू लढाई करता ती म्हूण ताका तागेलें नांव दशरथ म्हणून म्हळ्यार 10 जणांनी सो तो अयोध्याचो ते कौशल डायनेस्टीचो अयोध्याच्या राज्याचो राय आशिल्लो आनी श्रीमद दशरथ नंदन राम म्हळ्यार देवान ताका भारी एक आनंद दिल्लो म्हणून दशरथाक चेडू नात आशिल्ली ती तागेली 3 बायल आशिल्ली कौशल्या सुमित्रा कैकई जाल्यार तांकां चेडू नाशिल्ली ताका तांणी यज्ञ केलें आनी केन्ना तो देव अवतार घेता तागेलें कसं एक खुशीचे लिमिट ना म्हणटात पळय कसं एक लिमिटा भायर दशरथ रायाक खुशी जाता म्हणून केन्ना एक चार्डान जन्म येता आनी तेंचे फॅमिलीन तूं भारी खुशी जाता तांतूय ते चार्डाल गुण चांग आसल्यार त्या फॅमिलीक त्या परिवाराक आवस बापूक आनीकय खुश जाता तागेले गुण पळोवन आनी तांतूय मर्यादा पुरुषोत्तम तसं रामाले चेडू जावन आसल्यार आमी कल्पना वय करूं जायना की दशरथाक कितलो आनंद जावन आसा पुरो म्हणून श्रीमद दशरथ नंदन राम आणि कौशल्या सुखवर्धन राम कौशल्यालय आनंद वाडून घेतिल्लो म्हणून ती मालगड जावन आशिल्ली राणी बायल आशिल्ली दशरथाली आणि त्या प्रकारार ते खंयचे ते राज परिवार आसता तांतू केन्ना ते मालगड कोण जावन पूत आसता तो नेक्स्ट राय जातलो म्हूण ते प्रथा आशिल्ली आणि खंयचे एक राज परिवाराचे कोण रायो राणी तांणी आसता ती परिवारांत क्वीन किंग तांगेले ते एक कर्तव्य आसता की एक चेडू आसूं का म्हणून कसं जाल्यार मुखारसून ते राज्य चलोवच्याक ते कोणी पुणी आसूं का ते चेडू जावची म्हळ्यार ते तांगेले कर्तव्य आसता म्हळ्यार मॉरल सोशल ऑब्लिगेशन आसता की चेडू आसूंकाची म्हणून ताकाची कौशल्याक दशरथाक आनी चेडू नातिल तेन्ना आनी वशिश्ठ मुनीक आनी ऋष्यशृंग ऋषीक तांकां आपोवन होड यज्ञ केलेलें आनी ते होड यज्ञ जलसिता तांतू प्रसन्न जावन देवतान तांकां ते एक प्रसाद पायसम प्रकारार दिल्लेलें आनी ते पायसम घेतरी ते एक भाग त्याचे कौशल्यान घेतलें एक भाग कैकेयीन घेतलें आनी दोग जणांन तांगेले अर्ध काणू सुमित्रा दिल्लें म्हणून ताकाची कौशल्याक एक पुतू कैकेयीक पुतू आनी सुमित्राक दोग जण म्हणून लक्ष्मण आनी शत्रुघ्न सुमित्राक भरत कैकेयीक आनी कौशल्याक राम जाता सो खंयचे एक घरान तूं चेडू ना आशिल्ली ती थंय चेडू जाल्यार कसं एक आनंदाचें वातावरण जाता आनी एक चेडू न्ही 4 चेडू एकपंत आयली त्या राज्यांत तूं ताका आमी कल्पना करूं जायना की ते अयोध्याच्या राज्यांत आनी तशी दशरथाल रावल्यार तूं कसं एक खुश आसच्या पुरे 4 चेडूवान आसतना तावळी अश्विनी माताजीन ते भजन सांगिन असं ते ठुमक चलत राम म्हणजे कसं एक खुशी जावन आसच्या पुरे 4 चेडूवान ते भोंवता आसतना अयोध्यान तांगेले पॅलेसांत म्हूण आनी कौशल्याक भारी खुशी जाता ते सान रामाक पळोवन कौशल्या सुखवर्धन राम आनी तांणी पळयता ती की चेडू व्हड जाता ती भारी चांग गुण आसता 4 जणांक आनी तांणी एक भारी एक चांग रुपार चांग गुण दाखोवन तांणी व्हड जाता ती म्हूण सांगयता मागीर नेक्स्ट विश्वामित्र प्रियधन राम ह्या एक लास्ट पॉइंटार आमी डिस्कस करून आयचे सेशन रिकॅप करून एंड करूया हाजे नंतर मागीर आमी हे नाम रामायणाचे रेसिटेशन आयकुचे आसा सो विश्वामित्र प्रियधन राम म्हळ्यार प्रियधन ट्रेजर म्हणटात पळय ते विश्वामित्राल प्रियधन के राम तो एक पंता अयोध्या येता आनी अयोध्या येयलसिता तागेले भारी चांग रुपारी स्वागत सत्कार पातपुजा इतलो व्हड ऋषी आशिल्लो तो दशरथ महाराज करता आनी पुरा जातरी दशरथ महाराज पांय पडून तांकां विश्वामित्र मुनीक पांय पडून सांगता की तुम कसन जाव का हे मुनी निमगून घेयाती हांव कसने दिवचे तयार आसा म्हूण तेन्ना विश्वामित्र मुनी सांगता की
ते मस्त सकटतानी ते यज्ञशाला तांगेल खंय असं वन आणतो ते राक्षस येवन बाद दिता आसा ती ताका म्हाका तुगेले सुपुत्र रामा घेवन वचूं का त्या राक्षसा मारच्या खातीर म्हूण हें आयकल सुद्दां दशरथा एक प्रकार शॉक जाता म्हळ्यार ताका दिसता इतली सांज चल्ला तो आतां शिकता आसा ताणी कशी व्हड व्हड राक्षसा खातीर वचून लढाई करचें हें कसं ना बा विश्वामित्र मुनी निमगून घेता आसा म्हगेल्याका म्हणून दशरथ राय सांगता हांव म्हगेलें सगळें सैन्य पेटयता हे विश्वामित्र मुनी हांव येता पर्सनली हांव येता आनी पुरा तुका कोण बाद दिता त्या राक्षसांक पुरा जना मारता जाल्यार राम आनी तुमगेलो येवका म्हण असल पुरा मागून घेवं नाका ती म्हूण विश्वामित्र मुनी खूब येतकय तूं सांगिल्लें न्हय की हांव कसं निमगे तें दितलो म्हणून आतां कसं सांगतास तूं की रामा पेटयना म्हणून अशी त्या प्रकाराचें एक वातावरण निर्माण जाता थंय तेन्ना वशिश्ठ मुनी वय आसता वशिष्ठ मुनी दशरथा सांगतकय हे दशरथ राया राम साधारण न्हय तो परमेश्वर जगतपती तो तूं कांय भिवका म्हूण ना ताका पेटोवच्याक आनी तुका दिसता विश्वामित्र मुनी वय साधारण वय ताका जावका जाल्यार त्या पुरा राक्षसाक ताणें एकल्याना मार येता ताका राम आनी कोणाले अगत्य ना तो तागेले तितली शक्ती आसा विश्वामित्र मुनीले ते पुरा राक्षसा ताणें मार येता जाल्यार त्या देवाल कीर्ती वाडोवका म्हूण तो कसं की घेवन वता आसता ताका देवाक आनी कसं की तागेले आशिर्वाद मेळ्ळ्यार ते रामाक आनीक कसं की होड मुखारसून जावचें आशिल्लें त्या पुरा कार्या खातीर ते संपन्न जातलें ताका कांय भिवू नाका तूं ताका पेटय वशिष्ठ मुनी दशरथ मुनी सांगता आनी मागीर दशरथ मुनी अग्री जाता विश्वामित्र प्रियधन राम भारी कश्ट जालें दशरथ मुनीक दशरथ रायाक पेटोवच्याक जाल्यार पेटयता आनीक रामाक लक्ष्मणाक घेवन वता आसतना विश्वामित्र मुनी मस्त सकट काणी सांगतात तांकां रामाक की मुखारसून जावन चांग राय जावका जाल्यार कसं कसं गुण सुका कशें सुका ते पुरा विश्वामित्र मुनी तांकां सांगता आनी त्या यज्ञशाला वचून पावचा तरी रामा वयर इतलो प्रसन्न जावन आसता ती विश्वामित्र मुनी तो देवूची जाल्यार इतलें प्रसन्न जावन त्या अवतारांत आशिल्लें आनी कितलीं सकट शस्त्र ताजे आशिर्वाद दिवन आशिर्वादा प्रकार रामाक कितकी सकट व्हड व्हड शस्त्र आसता ते पुरा विश्वामित्र मुनी रामाक दिता म्हूण सांगिल्लें आसा एक प्रकार पळयल्यार देवूच पुरा विशयांत सोर्स जाल्यार आमी गोतस हें लिलेन तूं देवान दाखोवन दिवच्या खातीर हें पुरा तें सांग रुपारी विश्वामित्र मुनीक तांणी कृतज्ञ आसता तो देव रामू आनी हें पुरा ताणें दिलेलें शस्त्र स्विकार करून घेता सो आतां आमी ब्रिफली रिकॅप करता आज आमी कितला 8 श्लोक केले सांगारा पळोवया 740 जालें कसलें की आतां 10 मिनिट्स आमी मागीर आमी तें रामायणाचें रेसिटेशन आयकुया सो फर्स्ट पॉयंट आशिल्लो आमी शुद्ध ब्रह्म परात्पर रामा कशी देव ऑर्डिनरी न्हय आनी ते ब्रह्मज्योती सोर्स देव आमी तें डिस्कस केलें की जन्म कर्मचे मे दिव्यम हें तत्व कोणाक कळटा तो देवाल अवताराक देवाल लिलेन तूं तें दिल आयकता न्हय केन्ना आमकां तत्व गोत आसता तेन्ना आमी आनीकय आकर्शीत जाता ती आनी ते आकर्शीत जाले सुद्दां विंगड खंयचें संवसाराचें आकर्शण आमकां व्हड दिसना म्हूण आमी तें पळयलें मागीर आमी नेक्स्ट पॉयंट पळयलें की कालात्मक परमेश्वर रामा ते कालोस्मी म्हळ्यार देवूच काल आनी देव काला प्रभावार देवान अवतार घेवचे न्हय देवाल पॉवरच अशें काल म्हळ्यार देवाली एक शक्ती जाल्यार एक पर्टिक्युलर पॉयंट देव हिस्ट्रींत येवन खंयचे कारणा खातीर अवतार घेता म्हूण कळ्ळें आनी तें सो हे 2 पॉयंट कळटा की निराकारवादाक नाम रामायण सुरेखाची एक प्रकार ध्वंस करून सोडता की तें निराकार ब्रह्मज्योतीचें श्रोत देवची म्हणून आनी देव कालात्मक परमेश्वर म्हळ्यार कालात शक्ती प्रभावारी खंयचे संवसाराच्या गुणान खंयच्याचेर प्रभावीत जायना म्हूण आनी कालाचे पावराची देव म्हूण मागीर आमी पळयलें की देव कशी परफेक्टली हे वर्ल्ड मॅनेज करता देवान कसं इंटरफियर करता म्हूण ना शेष तल्प सुख निद्रित राम म्हळ्यार देव पुरो ऑटोमॅटिकली चांग रुपार मॅनेज जाता जाल्यार एक समय अशें येता केन्ना देवी देवता ब्रह्मदेव येवन देवाल्या प्रार्थना करता हे कश्ट मस्त वाडून आयिल्लें आसा ताकाची ब्रह्माद्य अमर प्रार्थित रामा तांणी प्रार्थना केली ताका देवान अवतार घेवच्याक देव स्विकार करता आनी हे अवतार घेता म्हूण सांगिल्लें आसा मागीर देवान अवतार खंय घेतलो सूर्यवंशांत घेतलें आनी सूर्यवंशा खातीर एक प्रकार आभूषण सी जावन देव आयलो चंड किरण कुल मंडन राम आनी सूर्यवंश अवतार घेवन
दशरथाक आणि कौशल्याक भारी खुशी जाली मग श्रीमद दशरथ नंदन रामा आणि नेक्स्ट कौशल्या सुखवर्धन राम आणि लास्ट आमी आयज लास्ट लाईन आमी पळयलें विश्वामित्र प्रियधन रामा अशें विश्वामित्रान मागून अयोध्या तागेली यज्ञशाला घेवन चमकलो मारूक सो अशींच आमी नेक्स्ट फ्यू सेशन्सा खातीर रामाला विंगड सगळे रामायण 108 लायन्सान तू कवर जाल्लें आसा ते आमी मेडिटेट करूया आणि ह्या सेम टायमार आतां आमी चांग रुपार आयकुया ताजे नंतर शिल्पा हेगडे माताजी तांणी आमकां हें नाम रामायण प्रस्तुत करतलींची तांणी भारी एक एंथुजियास्टीक डिवोटीज आमी पळयत तेंचे सेशनान तांणी व्हॉलंटियर करून पुराजना उडगास दिता ती की हें सेशन सुरू जाता आसा म्हणून आणि तेंच्या सेशनान तांणी विदाउट फेल अटेंड करता ती तांणी आमकां दाखोवन दिता आसा ती की कशी कसले फॅसिलिटी असो कशी टायम काडून देवाल विशयान मन लावका सो आमकां तांगेले एग्जाम्पल पळयल्यार आमी रियली प्रोत्साहीत जावेत तांगेले डेडिकेशनान सो थँक्यू शिल्पा हेगडे माताजी तुम्ही हे सेशन जॉईन केलेल्या खातीर आणि आता तुम्ही नामरामायण सांगता ते आमी पुराजन आयकता ती सो तुमगेले कसले कॉमेंट्स कसले असल्यार आमी आफ्टर द रेसिटेशन घेतले से तुम्ही चॅट बॉक्साक घाली येता आता शिल्पा माताजी रिक्वेस्ट करता नाम रामायण हरे कृष्ण नाम रामायण लक्ष्मणाचार्य म्हणल वैष्णव भक्ताना बरेलेलं आसा सगळेची रामायणाच्या कथ हंत भितर आसा आमी बरीची नाम रामायण मा सांगलारी पूर म्हणून आमगेल मालगड्यान सांगेल आसा हंत भितरी देवा 108 नाव आसा आमी या नाम रामायणाची म्हणल्यारी पावता म्हणून सांगेल आसा या नाम रामायण 7 खांडांत आसा बालकांड अरण्यकांड बालकांड अयोध्याकांड अरण्यकांड किष्किंधाकांड सुंदरकांड युद्धकांड आणि उत्तराकांड आता मी नाम रामायण ऐकूया शुद्ध ब्रह्म परात्पर राम कालात्मक परमेश्वर राम शेषतल्प सुख निद्रित राम ब्रह्माद्यमर प्रार्थित राम चंड किरण कुल मंडन राम श्रीमद शरत नंदन राम कौसल्या सुखवर्धन राम विश्वामित्र प्रियधन राम घोर ताटका घातक राम मारीचादि निपातक राम कौशिकमक संरक्षक राम श्रीमद हल्योद्धारक राम गौतम मुनि संपूजित राम सुर मुनिवर गण संस्तुत राम नाविक दामित मृदुपद राम मिथिलापुरजन मोहक राम विदेह मानस रंजक राम त्रयंबकार्मुक भंजक राम सीतार्पित वर मालिक राम कृत वैवाहिक कौतुक राम भार्गवदर्प विनाशक राम श्रीमद योध्या पालक राम अगणित गुण गण भूषित राम अवनीत नया कामित राम राका चंद्र समानन राम पितृवाक्याशित कानन राम प्रिय गुह विनिवेदित पद राम तक्षालित निज मृदु पद राम भरद्वाज मुकानंद चित्रकूटाद्रि दशरथ संतत चिंतित राम कैकेयी तनयार्तित राम विरचित निज पितृ कर्म कराम भरतार्पित निज पादुक राम दंड कवन जन पावन राम दुष्ट विराट विनाशन राम शरभंग सुतीक्ष्णार्जित राम अगस्त्यानुग्रह वर्धित राम ग्रद्रादीप संसेवित राम पंचवटी तट सुस्थित राम शूर्पणखार्ति विदायक राम खरदूषण मुख सूदक राम सीता प्रिय हरिणानुग राम मारीचार्ति कृदाशुग राम विनष्ट सीतानेशक राम ग्रद्रादिपगतिदायक राम शबरी दत्त
पलाशन राम कबंध बाहू छेदक राम हनुमत सेवित निज पद राम नत सुग्रीवाभीष्टद राम गर्वित वाली संहारक राम वानर दूत प्रेष्ठक राम हितकर लक्षण लक्ष्मण संयुत राम कपिवर संतत संस्कृत राम तद्गति विघ्नध्वंसक राम सीता प्राणदायक राम दुष्ट दशानन दूषित राम शिष्ट हनुमद्भूषित राम सीता वेदित कवन राम कृत चूडामणि दर्शन राम कपिवर वचना शासित राम रावण निधना प्रस्थित राम वानर सैन्य समावृत राम शोषित सरदिशार्चित राम विभीषणाभयदायक राम पर्वत सेतु निबंधक राम कुंभकर्ण शिरश्छेदक राम राक्षस संग विमर्दक राम अहिमै रावण चारण राम संस्कृत दशमुख रावण राम विधि भव मुख सुर संस्तुत राम कथिस्तन शरत मीक्षित राम सीता दर्शन मोदित राम अभिषिक्त विभीषण नत राम पुष्पकयानारोहण राम भरद्वाजाभिनिषेवण राम भरत प्राण प्रिय कर राम साकेत पुरी भूषण राम सकल स्वया समानत राम रत्नलसत्पीठ स्थित राम पटाभिषेकालंकृत राम पार्थिव कुली समानित राम विभीषणार्पित रंगक राम ईश कुलानुग्रह कर राम सकल जीव संरक्षक राम समस्त लोकाधारक राम आगत मुनिगण संस्तुत राम विश्रुता दशकंठोद्भव राम सीतालिंगन निवृत राम नीति संरक्षित जनपद राम विपिन त्याजित जनक राम करित लवणासुरवद राम स्वर्गत शंभुक संस्तुत राम स्वतनय कुशला वंदित राम अश्वमेध क्रतु दीक्षित राम कला वेदित सुरपद राम अयोध्या जन मुक्तिद राम विधिमुख विबुधानंदक राम तेजोमय निज रूपक राम संस्कृति बंध विमोचक राम धर्म स्थापना तत्पर राम भक्ति परायण मुक्तिद राम सर्व चराचर पालक राम सर्व भवामय वारक राम वैकुंठालय संस्तुत राम नित्यानंद पदस्थित राम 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 जय राजा राम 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 जय सीता राम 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 जय राजा राम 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 जय सीता राम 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 जय राजा राम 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 जय सीता राम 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 जय सीता राम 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 जय सीता राम हरे कृष्ण हरे कृष्णा शिल्पा माताजी धन्यवाद. इतली छंद कोण तुम्ही हे नाम रामायण प्रस्तुत केलेलं असं आम्ही आता नेक्स्ट फ्यू सेशन तू आता होड चांग चांग पर्व असत पुढे आता नवरात्री मागीर आता दसरा येवचे आसा मागीर मुखारसून दिवाळी येवचे आसा सो आम्ही एवरी आयतार हे अनपॅक करूया एक एक देवालें नांव 108 नांवाचे एक आमी ताका म्हणटात पळय विवर्सून एक ते अमृत हे नाम रामायणाचे आमी ग्रहण करूया. सो हांव पुराजनाक रिक्वेस्ट करता की आम्ही एवरी संडेक जाल्यार तुम्ही जॉईन जावन हे नाम रामायणाचे अमृत ग्रहण करून हे
चांग परवा वळारी देवाल नामस्मरण करून देवाला प्रार्थना करूया की देवान हे देवाल नामस्मरणाचे शक्तीनाची आमगेले एक आध्यात्मिक बुद्धी बल वाडून येवो आनी केन्ना आमकां देवाले उडगास करून स्पेशली हे पुरा चंद चंद लीला हे नाम रामायणान तशिल्लो आसा ते आमकां ते मिनींग कळचे ते आमकां देवाल उडगास येवन आनी आमी आनीकय आकर्शीत जातली हे रामायणा लीला खातीर सो ते प्रार्थना करून पुरा जनाल खातीर देवाल आशीर्वाद मेळून आम भक्तीन मुखारसून जीवन करचो भाग्य मेळका म्हणून हे प्रार्थना करून सेशन एंड करता हांगाची नेक्स्ट संडे आपास मेळया आमी 3 पंथा हरे कृष्ण महामंत्राचे म्हणू हे सेशन कंक्लूड करूया हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः हरे कृष्ण धन्यवाद पुराजनाक आयचे सेशन जॉइन केले खातीर मुखारसून आमी रामायण नाम रामायणाचे विंगड श्लोका थ्रू 1 by 1 वच हरे कृष्ण धन्यवाद नेक्स्ट संडे मेळया